And the grand finale. Divino, तुवें कितले तिकेट काडल्यात रे बाबा? Ooh. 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 Well, the first prize, the winner of Madhur Thalo, the first competition in the UK, is Almeida Divino. Sé que tú te quieres tocar, me dice que me quiere amar, solamente quiere jugar. Me dice que la quiere tocar, sé que tú te quieres tocar, me dice que me सांत आंतोनीची 13 नोव्हेंना गेले थेड्या दिसांनी. Come this way. आमचे दिनवास विनोद बाबाक जो हो प्रोग्रामी खबर करता आनी सगली कोंकणी कार्यक्रम तियात्र जावं दुसरे आयटम्स तो युट्यूबार घालून कोंकणी उंचल्या दर्ज्यार दवरता. विनोदाक आमी थाडयो मारच्यो हो काम. एकूच सांगचें आसा, हांव बोबाळ मारतालो सगळीं चेडवां चेडवां, लास्टाक कोण प्रायज घेवन गेलो तो पयशे दी. Thank you. तांकां तुवें उर्बा दिली हांगासर येवंक. भाग घेतल्यांक दर एका कलाकाराक ताका इनाम मेवलो ना मेवलो, तूं ताका तुज्या आशिर्वादान भर, उदीक जाल्यार तांच्या आवय बापायक. फातिमा सायबिनी सर्गीची माय, तुजी गोठाय करपा तुजी वाट आमकां दाखय, तुज्या पुता जेजू सरशी वचूंक. आनी सर्वेस्पूर तुमचे सोवी आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद करूं. Thank you and God bless. सगळ्यांक एक पाट देव बरें करूं. 2023 मधुर ताळो विनर बाब, बाब नांव कितें तुमगेलें? डिविनो आल्मेडा. डिविनो आल्मेडा. आनी गोंया खूंय? हांव मिरामार टोंका. मधुर ताळो 2023 हे जिखप एक बारीकपण न्ही, खुबशे व्हडले. तुमचे एक्सपिरियन्स सांगा आमकां, कशें दिसलें तुमकां, कशें फिलींग कितें आतां जावं, कितें फिलींग जावपाक लागलां तुमचें? फिलींग जावपा म्हणल्यार हांवें चिंतूंक ना, because सगलींच टफ आहलें कॉम्पिटिशन, पूण हांवें चड भार घेतलो हें कॉम्पिटिशन जिखोंक आनी देवाचे कृपेन हांव जिखलो. तुमकां एक्सपेक्टेशन आसलेलें? ना. हय, कॉम्पिटिशन चड टफ आसलेलें. जजीसान बी मातशें हांव चिंत्तालो म्हटल्यार कशें जज करतले बी, एक्सपिरियन्स तेंच्या एक्सपिरियन्सान. सगलेच सगले सिंगर आहले आमच्या हितून, सो प्रिडिक्शन खूब आनी जजीसांकूय खूब टफ लागलें आसतलें, पूण हो प्रायज जिखप एक ड्रीम कम ट्रू. कितें मॅसेज गोंयकारांक? गोंयकारांक मॅसेज एकूच आसा, कोंकणी भास वयर दवरची आनी पार्टिसिपेशन मेन आसता. होप सोडनाका, तुज्या हितून तर ताळो आसा म्हणपाचें आसा, चल फुडें आनी कोंकणी मायभास वयर दवर. बरें, देव बरें करूं बाब. तुकाय देव. कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां. Thank you, thank you. मेवचें. या, मेवचें. नांव कितें तुमगेलें? म्हजें नांव एशली. एशली आनी हुंय स्विडन रावता लंडन? स्विंडन वॉल्टा रोड रावता. ओके, आतां मधूर ताळो पळोवपा आयले तुमी, कशें दिसलें तुमकां? एकदम बरें दिसलें म्हाका. चडशें सगळे यंग पार्टिसिपंटांक पळोवन जावं व्हडल्यांक पळोवन आनी एकदम म्हाका उमेद भोगली. काम पासून हांव सोडून आयलो हें पळोवपाक. म्हाका एकदम उमेद भोगली आनी हांव आश बाळगितां आनीकूय भुरग्यांक पळोवपाक यंग यंग हे भशेन पालकार. आनी कितें मॅसेज आसा? म्हजी मॅसेज एकूच, यंग यंग आतां भुरग्यांक माय पाय थोड्यांचे थोड्यांच्या माय पांयक सांगपाक, बाबा तुमच्या भुरग्यांक फुडें काडा, कितें तरी आमचे गोंय आमच्या गोंयची आमकां परंपरा फुडें व्हरपाक. आनी कोंकणी भास उलोवपाक इनकरेज कराय. इनकरेज करुया. ओके, बोलतो देव बरें करूं तुमकां. तुमकां चडान चड देव बरें करूं विनोद. कॉम्पिटिशन कशें आसलेलें, कशें आसलेलें शो? एकदम बरें जालें, सगळें बरेंच केलें जालें, सगळ्यांचें बरें जालें. आनी नांव कितें तुमगेलें? म्हजें नांव एडवीन. आनी गोंया हुंय? हांव गोंया गोवा वेल्ल्या. गोवा वेला? हिंगा सावथ हॉल. हिंगा आतां सावथ हॉल. सावथ हॉलसान येयला. शो केसो आसलेलो? गुड गुड, बरो बरो, एकदम बरो. बरें बरें. चल. मेवया. बरें, मेवया मेवया. सगळे शो पळयले तुमी? कशें आसलेले, कशें आसलेले? सगळे बरे जालेले. परतून येतो मुगो? हय, परतून येतले येत्या वर्सा 2024. गुड गुड. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.